गोवा रिपब्लीक लायफ 24 तास श्रीकृष्ण हडणकर. आयज आमी कारापुरा आसा आनी कारापुरा जे आंदोलन चलता अगेन्स्ट लोधा प्रोजेक्ट म्हणून आसा ताका सपोर्ट करपाक गोंयचे नामवंत एक्टिविस्ट आनी समाज कार्यकर्ते आनी चिंबळचे रहिवासी आनी आमचे मित्र श्री गोविंद बाब शिरोडकर तांकां सपोर्ट करूंक येयल्या. ल्हानशी एक संदी घेता तेजो बायट घेवपाक. गोविंद बाब, तुमी जंय जंय खंय तुमचें चिंबळचें आंदोलन जावन जंय जंय खंय जाता तुमी आंदोलनाक भाग घेता. आमी पयले तुमकां सांताक्रूज पयले, दुसरे मिराबाग पयले, तिसरे मोने तुमी गेल्ले, आयज तुमी हांगासर येयले. तेज्या पयलीं येयले आसतले तुमी, पयलीं येयल्या. आयज ल्हानशी संदी घेता हें आंदोलन तुमी एज अ समाज कार्यकर्ते म्हणून कशें करता? कशें आसा, जेन्ना आमचे चिंबलचें आंदोलन जालें युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभ खातीर, त्या वेळार जालें अशें की आमकां जैत मेळ्ळें, आमी जिखले. 44 दीस आंदोलन केलें उपरांत आनी तितून आमी एक पण केल्लो की जर आमकां गोंय जर राखपाचें जर जालें जर जायत आमी चिंबलकारांनी की जंय जंय आमच्या गोंयच्या हेचेर आमच्या म्हणजे गोंयची आमची कम्युनिटी आसा, लोकांचेर जेन्ना ज्या ज्या हेचेर अन्याय जातलो थंयसर आमी चिंबलकार आमी थंय तेंच्या एका मदतीक वयतले की जेणे करून हें जे कितें अन्याय अत्याचार हे सरकार जे हेणे आरंभलेलो आसा कळ्ळें न्ही, ताका आमी कितें करतले, सरकाराक आमी ओपोज करतले. सो त्या प्रमाणे हांगासर हो जो आतां लोधाचो जो प्रोजेक्ट बाबा विश्वजीत राणे जो आसा हांगासर PCB मिनिस्टर जो आसा, ताणें हांगासर एक 5.5 लाख स्क्वेअर मिटर ऑफ एरियेन कळ्ळें न्ही, ज्या जाग्यार हें आसा कॅज्यू गार्डन आसा कळ्ळें न्ही, सगळे तरेचे म्हणजे हांगासरले जे सर्वण कालापूरचे जे लोक जे आसा तेंचे लायव्हलीहूड आसा ते सगळें थंय आसा. आनी जास्त करून जे हांगासर आसा ते हें आसा ट्रायबल लोक जे आसा ते आमी म्हणटा ओके वचत थंय जर पळयत जाल्यार चड जर एफेक्ट जर जाला तर ट्रायबल लोक आसा थंयसर हे आसा ते हांगासर हेचेर अन्याय करता. सो ह्या हितून तो लोधा प्रोजेक्ट हाडल्या नंतर तुमी जाणा न्ही 2000 हेच्या वयर म्हणजे 1700 विलास, मागीर बाकीचे हें आसा ते फ्लॅट आसा कळ्ळें न्ही, मागीर स्विमींग पूल आसा तितून. सो अशे तरेन म्हाका दिसता गोंयांत येदो व्हडलो प्रोजेक्ट खंय येवं कळ्ळें न्ही, म्हणजे हाडपाचो तेंच्यांनी आतां. आनी सगळ्यांत व्हडली कितें आसा जशी हांगासर तेंच्यांनी दादागिरी केली चिंबला पयला तुमी जेन्ना हें जालें झाडाची कत्तल करप कळ्ळें न्ही, मागीर JCB हाडून हांगासर हें करप कळ्ळें न्ही, विध्वंस करप सगळो एक्सकावेशन करप आनी हें करप. हांगासर आतां वयर सुद्दां जर पळयलें तुमी तर लोधाचें हेचें तेंच्यांनी फेन्सींग करून हांगासर लोकांक भितर वचपाक सुद्दां तेंचे थंय हें आसा म्हणजे ऑक्युपेशना खातीर आपले तेंचे काजू काडटा हें करता कळ्ळें न्ही सगळें थंयसर ते वचपाक सुद्दां तांकां ते तेंच्यांनी वाट दवरूंक नाशिल्लो. सो ताका लागून फाटल्या दिसांनी तेंच्यांनी कितें केलें सांग पळय की मामलेदारा कडेन गेले ते, मामलेदारा कडेन गेले आनी मामलेदाराक तेंच्यांनी हें दिलें निवेदन दिलें बाबा आमकां ते भितर सरपाक आमच्या हितून हें आसा कळ्ळें न्ही. एक तर जेन्ना सुरवातीक जालो तो हें आयलो पळोवपाक तो मामलेदारांनी कितें तेणी नंतर तो पळूस काडलो तो नाच. मागीर परते आसा ते तांकां जागोवपा खातीर आमी गेले हांगासर बिचोली बी कळ्ळें न्ही. थंय तेंचे सांगलें आपूण येता म्हणून सांगलो आनी कितें. सो सांगपाचें कशें आसा की ही जी सगळी जी दादागिरी आसा विश्वजीत राणेची कळ्ळें न्ही, आमी आतां आयज उलयलां कळ्ळें न्ही, आयज उलयलां ह्या लोकांक खबर ना. आतां हेचो जर इतिहास जर पळोवपाक जर गेलो तर हू आर दीस पीपल, कोण जो राणे जे हें आसा हे कोण हें हांगासरले. हांव याद जाता म्हाका आमच्या नॉर्थ इंडियेक एक व्हडलो हें आशिल्लो जोरो नांवाची एक हें आशिल्ली कळ्ळें न्ही, जमात आशिल्ली. आनी ती जमात कितें करप सांग पळय पयलीं की जमीनदार आसा व्हडले पयशेकार आसा वचप तेंचे हेचेर हें घालप दवडा घालप कळ्ळें न्ही, आनी मागीर कितें करप सांग पळय जे कितें ते लुकताले ते हाडून ते मागीर कितें करता गांववाल्यांक आसून हें करताले, गांववाल्यांक खूश दवरताले कळ्ळें. सो मुळात त्यो जागो कोणाचे आसतले, ह्या हांगासरले जे हें आसा तेंचे आसताले. थंयसर ते आसले ते जमीनदारांक हें करताले.
हांगासर अक्षरशः हे जे आसा वो विश्वजीत राणे कळ्ळें हे जे सगळे हे आसा हे कोणाक लुटता हांगासरले गरीब रयतेक लुटता तेंचें हें आसा तें काबार करतात. आतां तुमी पयलें आसतलें जेन्ना इतकूय जर हें जर आसा 2000 जर हें जर जालें बाबा प्रत्येक हितून जर 4 मेंबरूच जर जाले जाल्यार पॉप्युलेशन कितकें जालें 10,000च्या वयर गेलें बरोबर काय न्ही. म्हणजे एक व्हडली हें जाली हांगासर विलेज दुसरी तयार जाली. तेजे सकयल कितें आसा बाबा सकयल सगळे नॅचरल रिसोर्सीस तळे आसा मागीर हें आसा स्प्रींग आसा व्हाळ आसा कळ्ळें न्ही. म्हणजे पर्यावरणाच्या दृश्टीन तर इतको समृद्ध जो हें आसा कळ्ळें न्ही तेजी नाशाडी न्ही सगळी. हांव म्हणतो आतां की हेंच्यांनी आतां हें आसा तांकां एनवायरमेंट क्लियरन्स मेळ्ळा काय ना तें आतां कळटा न्ही. सो बाकीचो हो सगळो जो प्रकार जर पळयलो जर जायत खूब भयानक आसा आनी हेका लागून सबंद आनी हांव अशें म्हणटा की आतां तुमी पणजेन पळयलो जो कॅसिनोचो जो प्रकार आसा कॅसिनो हांगासर जेन्ना येदी व्हडली हे रईश घराणी येतली हांगासर रावपाक प्रत्येक प्लॉटाचो जो हें आसा किंमत जी आसा 110 स्क्वेअर मिटर अथवा आनी जे आसा पळय तें कोट्याचेर वता कळ्ळें न्ही. 150 कोटी 150 लाख ओके. सो सांगपाचें कशें आसा हें जेन्ना हें जातलें साहजिकच हांगासर जी हें आसा ह्या गांवांनी मॉल संस्कृती मागीर कॅसिनो हें तें कारण रईस न्ही रईस लोक सगळे. सो हेची कल्पना ह्या गांवच्या लोकांक सांखळेच्या अथवा आमच्या जो MLA जो आसा पूर्ण प्रेमानंद शेट कळ्ळें न्हू हेका कल्पना येवपाक जाय. माननीय आमचे जे हें आसा आमचे मुख्यमंत्री आसा डॉक्टर प्रमोद सावंताक हेका एकूच गोश्टी कश्यो कळना कळ्ळें न्ही. म्हणजे तुमी पोस्टरिटीचो विचारूच करिना कळ्ळें न्ही फ्युचराचो विचारूच करिना बाबा हेचे सगळे परिणाम जे आसा हेचे कितें जातलें तुमकां फक्त पयसो येता हां अशें म्हणटा कितें सगळें तेंचें डिलींग जाल्लें आसा सगळें जाल्लें आसा हां. आनी आतां एक बरी गोश्ट जाल्ली आसा ह्या हितून सुरवातीक एकटो मनीस सुद्दां आमकां एक मेळनाशिल्लो कितें करपाक आवाज उठोवपाक हे वेवस्थे वयली हां. मुखाशी पद्दत हाडली तुमी मुखाशी पद्दत कितें जाली जागा कोणाची आशिल्ल्यो अरे तुमी हांगासरले परकी ते हांगासरले मूळ हें न्ही हां. दिपाची राणी तेंचो इतिहास काडून पळया तुमी इतिहास बरयल्लो आसा कळ्ळें न्ही. मूळ हांगासरले न्ही ते खंयच्यान येयले आनी कितें येयलें तें आसा येता लक्षांत कितें म्हणटा तो इतिहास जर पळयलो वाचून पळया तेंच्यांनी बुकां बरयल्लीं आसा बरोबर काय न्ही. तो जर इतिहास जर काडून जर पळयलो तुमी हांगासरले मूळ न्ही. पूण एक गोश्ट बरी जाली की बाबा दिपाची राणी सारके हेणी तर बाबा हेची आमची जी हें जाली क्रांती जाली हांगासर हें करपा खातीर पुर्तुगीजाच्या झुपडा पासून आमकां हें करपा खातीर विश्वजिताच्या बापायन बरें काम केलें CM म्हणून बरोबर काय न्ही. पूण हेका कितें जालें हेका म्हणजे हें जालो न्ही गुडगो पिबाडलेलो पोर कसो जालो कळ्ळें म्हणजे 10 वर्सां मुख्यमंत्री म्हणून प्रतापसिंग राणे हो विश्वजीत राणेचो बापूय आसा लोक अशें म्हणटा आनी हांगासर आवाज जाता की केन्नाच असो डिस्ट्रक्शन म्हणटा तें केन्नाच करूंक ना. आनी हांव सांगता न्ही वेन ही वॉज होल्डिंग दॅट पोर्टफोलियो ऑफ एज अ CM तेन्ना पोर्टफोलियो तो आपले कडेन दवरतालो फॉरेस्टाचो कळ्ळें न्ही. आनी आयज कितें आसा आयज ती प्रमुख जी खातीं आसा पर्यावरणाक हेका लागून लागलेलीं आसा ह्याच विश्वजितान आपल्या कडेन केलें कित्याक करपी हो विध्वंस करपा खातीर TCP म्हण मागीर फॉरेस्ट म्हण बरोबर काय न्ही हे सगळीं आतां हें आसा ती खातीं तेजे कडेन आसा हां. आतां खूब आसा 39A आनी कितें करून हांगासर तेणी तेंच केलें न्हू कळ्ळें न्ही. जो कितें हेजो झोन आसलो तो चेंज केलो तेणी आनी हें सगळें आतां सुरवात केलें. सो हांव उलयतना एकूच म्हणटा की एक बरी गोश्ट आतां हें जाल्ली आसा जे एक मनीस सुद्दां हांगासर मेळनासलो हें जावपाक म्हणजे आयज लोकां मदीं उत्क्रांती तयार जाल्ली आसा सुरू जाल्ली आसा. आयज हांव पळयलें आमी कितके लोक हां आतां पर्यंत 2000 सुमार लोक खंय हांगासर भेट दिवन गेले हां. तेचो वॉल्यूम जो आसा वॉल्यूम वाडत आसा तेचो विचार हांगासरल्या गोंयच्या आमच्या प्रशासनान करपाक जाय. आनी त्याच प्रमाणे मागीर फाल्यां कित्या खातीर तुमी हें करता म्हाका खबर आसा रे म्हाका खबर आसा बाबा हांव दिल्ली वता दिल्ली वतना जेन्ना तूं एअरपोर्टाचेर तूं वता काय न्हू एअरपोर्टार वतना दावे सायडीक लोदाचो सगळो प्रकल्प आसा कितें सामकें आर्टिफिशियल कळ्ळें न्ही मॅन मेड हें कितें म्हणटा तें स्वर्ग कशें तयार केल्लें हांवें
आनी आयज ते हांगासर एडवर्टायज करता आसतना हांगासर ते आपले जो प्रोजेक्ट आसा तो एक हें सोरबूत कशें म्हणून दाखयतले हांगासर या कळ्ळें न्हू अशें आनीक खंय जगाचेर खंय ना. मोठी एडवर्टायजी चल्ल्या हांगासर एक बीच टायप हें करतलो आर्टिफिशियल बीच करतलो मागीर तेंच आसा न्ही म्हणजे हेजी व्याप्ती आहा ती खूब भयंकर आहा खंयच्या दिसांना. सामकी भयंकर हांगासरलो जो पळय यूथ आसा न्ही हांव सांगता कळ्ळें न्ही ताका एक प्रकारची लस्ट लायतली कोण हो जो विश्वजीत राणे जो आसा पळय काय न्हू लस्ट लायतलो गो फॉर गॅमलिंग तुमकां तें हें मेळटलें म्हणून रोजगार मेळटलो. आतां सुरवातीक तुमी खबर आसा न्ही हो जेन्ना हें जाला तेन्ना तेणी कितें म्हटलेलें हांगासर आपूण नवीन विलेज तयार करता कळ्ळें न्हू हें केल्या नंतर जशें लोकांक कशें दिसलें सांग पळया की हो आमच्या खातीर कितें करता सांग पळया हांगासर प्लॉट करून आमकां गरिबांक हें करपाक दितलो म्हणून म्हाजे घर टायप पूण ना कळ्ळें न्ही हेणी सगळी जी जागा जी आसा ती त्यो लोकांच्या एका बकीक घातली म्हणून म्हाजो एकूच हें आसा की हांगासर ह्या आंदोलनाक कळ्ळें न्ही जसो बाकीच्या आंदोलनाक आमच्या गोंयच्या लोकांनी सपोर्ट केलो काय हांगासर न्हू 2 पटीने 3 पटीने न्हू कळ्ळें न्ही एकदम उठाव असो करपाक जाय की हेका जें कितें तेणी कर्म चलयलां पळय तें न्हू तेजो तेका हें जावप पश्चाताप जावपाक जाय कोणाक विश्वजीत राणे. ही एक गोविंद तुका एक ह्या आंदोलनाचे आतां भरपूर अनुभव आसा. तूं भविश्यवाणी तुका आतां कल्पना करपाची तुजे कडेन शक्ती आसा. तुमचें आंदोलन जालें मिराबाग आंदोलन जालें हांगासर करमळी आंदोलन जालें मोल्या जालें हे आंदोलनाची हें आसा जाल्यार बलाढ्य असो लोधा जो हे आसा बिल्डर आसा दिल्ली बेस्ड ताका सेंट्रलाचो आसतलो हांगासरलो आसाच विश्वजीत आसा. हें प्रकरण तुमचे दृश्टीन कशें लागता कितलो तेंप लांबोवंक शकता हें आंदोलन कशें पळयता तुमी कशें ही आंदोलनां जी आसा ती पॉलिटिकलायज जावपाक जाय. तुका बरे तरेन खबर आसा हय की आमी चिंबला कितें केलें चिंबला टोटली सगळे आयले सोडून हो आमचो कोण श्रीपाद भाऊ कळ्ळें न्ही बाकी सगळे आयले ऑपोजिशनाचे सगळे श्रीपाद भाऊ कडेन तुमी गेले मागीर आमी स्वता गेले. तर जाता कशें सांग तेंची जागा खंय आसा एसेंब्लीन आसा. खासदाराची जागा खंय आसा आवाज जर उठयतलो फाल्यां येतलो हांगासर विराटो सर कॅप्टन विराटो सर हांगासर येतलो ओके आय नो ही वील रेज दॅट वॉयस इन द पार्लमेंट दिल्ली कळटा न्हू म्हाका खबर आसा. पण श्रीपाद भाऊ उठोवचो ना. श्रीपाद भाऊ कसो उठोवचो ना ताका तें धाडच उठना. आतां प्रेमानंद शेट आसा तो हांगासर एसेंब्लीन हाच्या विरोधान आवाजूच काडपाक लागलो. आनी आयज कसल्यो जेन्ना सुरवातीच्यो कांय हे सिग्नेचरी केल्ल्यो कांय जवळ जवळ म्हाका दिसता 46 जाणांनी बाबा प्रोजेक्ट हें करपाक खातीर तेंचो घरा कडेन आफोवन हाडून धमक्यो दिवन तेणी आतां कितें केल्लें सांगता हें केल्लें आसा. शेवटी 2 जाण उरलेले कळ्ळें न्ही. सो ताका पंचायतीन सुद्दां उलोवपाक दिवना कळटा कितें म्हणटा तें बोवाळ करप म्हणजे जे कोण त्या वेवस्थेचे म्हाजें म्हणणें अशें आसा 1-2 हेचेर आतां हें जाता म्हणजे म्हाका खबर आसा आतां कळटा की तेंच्यांनी सुद्दां एक स्ट्रेटजी हें केल्ली आसा की एक हेचेर ग्रावंड लेवलाचेर याज चालू आसा आनी दुसरी लिगल जी बॅटल बी आसा ती ऑलरेडी कितें जावपाक जाय सुरू जावपाक जाय आनी म्हाका दिसता ती सुरू जाल्ली आसा. आनी एक चित्र पळोवंक मेळ्ळें कित्याक तुमी चिंबला म्हूण सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी मिराबाग म्हूण धारबांदोडा जावं करमळे म्हूण आमचे कुमारजुवा जे भागांत ते सरपंच ना तशें त्या भागांतले आमदारय ना. मये आसा हो जो हांगासरलो कारापूर सरपंच जो आसा तो मयेन येता. प्रत्येक आमदार हितून खंयचेच लक्ष घालना. आनी सेकेंडली जे हांगासरले जे लोक आसा जे इतले लोक आसा ते चडशे पारंपारीक हे BJP पारंपारीक वोट जाल्ले ते तिंकाच टार्गेट करपाचें कारण कितें अशें दिसता तुमकां? ना कशें आसा तेंचे प्रत्येकाचें नाम म्हणपाक हें करपाक हेंचो हें आसा न्ही विडो आसा तो ठरलेलो आसता कळ्ळें. हो विडो ठरलेलो आसता त्या प्रमाणे हे जे आमी इलेक्टेड आमचे रिप्रेझेंटेटीव म्हणून इलेक्टेड पंच म्हणून आनी कितें हे सदांच विरोध कित्याक करतात तांकां ऑलरेडी तेंचें हें आसा तें खोले गेल्लें आसता कळ्ळें न्ही. सो हें तेच्या फाटल्यान एक कारण आसा.
आणि म्हणून कितें करता पंचायत ग्रामसभेत सुद्दां पळयली कळ्ळें न्ही ते डॉजिंग करता दाखयता ते पंच आमी तुमच्या बरोबर आसा म्हणून पूण जेन्ना हितून कोर्टान लिगल केस हें रावता फॉर एग्जाम्पल आमचे चिमला. कळ्ळें चिमला. न्ही आतां हेचे आमची 3 हें जाली रिजोल्युशनां जाली आमी विरोध करपा खातीर पूण तो सरपंच सदां आमच्या बरोबर आसा पूण जेन्ना BDOन केस उबी रावली तेन्ना वचना. तो हें जालें कळ्ळें न्हू समज केस तेजेर पडली पंचायतीचेर पडली जाल्यार तो अपिलान वचना कळ्ळें न्हू एक्सपर्ट हें करता येता लक्षात सो जाता कशें ताका लागून खूब कितें घेवचें पडटा पंचायतीचेर विश्वास दवरप नासता हांगासर तुमी पळयलो ही बायल जी आसा ती कोण ती हें आसा हांगासरली सरपंच आसा. ती लोकां बरोबर ना आनी कळ्ळें न्ही कंप्लेन केली कळ्ळें न्ही म्हणजे इतकी मूर्खता इतकी बाबा तुमी असं कोणा खातीर हेचे दीस कितके जाता कोणाचे तो कोणूय आसूं कोणाचे आमचे विश्वजिताचे आतां दीस कितके आसा ते पळया तुमी शेवटी आसा ते सत्ता बदल हो जातलोच न्हू कोण ना कोण हें येतलोच न्ही तुमी कितके दीस पर्यंत तेजे बरोबर वनयन उदक पियेतली तुमी तुमी जे स्वताचें जें हें आसा सत्व आसा न्ही तें जागया ताका तेजो साक्षात्कार सांगा वचून धाडस करा बाबा तूं हें अशें करता फुडें आमकां मारक आसा आमच्यो ज्यो पिढयो आसा येणाऱ्यो पिढयो आसा आमची कॅरिंग कॅपिसिटी ना आमच्या विलेजीची तशी आमच्यो पिढयो ज्यो आसा थंय हांगासर कॅसिनो येतले थंय मागीर ड्रग्स सुरू जातले मागीर वेश्या वेवसाय सुरू जातलो हांगासर कळ्ळें न्ही हे तुमचे जे भुरगे अशे आसा तुमकां आमीश दाखयतले तुमकां ते हितून जॉब मेळटलो मोलां येतलीं हें येतलें हेंकां कशें म्हाका दिसना हे सरपंच सारके पंच जे आसा पळय खंय तुमचो विध्वंस तुमच्या दोळ्या समोर आसा मरे बाबा तेकाय करा न्ही तुमी एक आनी एक येता तुका की म्हाका सांग CM जो आसा तेणें आपले 93 अंडर जवळ जवळ 81,000 स्क्वेअर मिटर 39 ए अंतर्गत जो 81,000 स्क्वेअर मिटर जो कन्वर्ट केला तो बंद करून त्याच बरोबर सातांद्रे हितूनसून गिरीश बोरकारान थंय बेस दवरलें हो मुख्यमंत्री हो मुख्यमंत्रीच्या नात्यान संपूर्ण गोंयांक ही एप्लिकेबल कित्याक करिना अशें दिसता तुका मुख्यमंत्री हांगासर प्रॉब्लेम कसो आसा ना हांकां एकमेकाची कर्मां जी आसा पळय एका जाग्यार हो ताका ब्लॅकमेल करता विश्वजीत राणे आसा न्ही तो CMाक ब्लॅकमेल करता आनी दुसरे वटेच्यान CM जो आसा ताका हेची कर्मां खबर आसा हो ताका ब्लॅकमेल करता कळ्ळें न्ही सो हेका लागून जाता कितें सांग पळया लोकांचें तितून हें मरणाकार कोणाचो जाता लोकांचो जाता बरोबर काय न्ही अरे म्हाका एक सांग CMाक कळपाक जाय बरें दिसलें जेन्ना तेणी तें हें खंयच्या मावळिंगेचें खंयचें तरी हें केलें तेणी बरोबर काय न्ही बरोबर कळ्ळें न्ही थंयसर ताणें हें केलें कळ्ळें रद्द केलें तशें बाकी कडेन कर मरे तुका गोंयचे लोक हें दितले कितें ब्लेसिंग दितले अरे अशें हें बरो आमचो हें स्टेप घेतलो म्हणून सो सांगपाचें कशें आसा फॉर एग्जाम्पल आतां हो जो आसा तो हांगा हें केलो 39 हेचेर लागून हें केलें ताणें सगळें अशें दिसलें मागीर म्हणजे हो जो मिनिस्टर जो आसा फॉरेस्ट मिनिस्टर वॉटर सिटी मिनिस्टर कोण आमचो विश्वजीत राणे हो हेचो आख्या गोंयचो न्ही तो फक्त 70रीचो म्हणून हांवें मागीर स्टेटमेंट असो केल्लो म्हाज्या फाटल्या एका बी हेका एक काम करचें म्हणून ही 70 गांवां हें आसात तालुको जो आसा न्हू हो युनियन टेरिटरी म्हणून डिक्लेअर करचो आनी तेकाच मुख्यमंत्री आयुश्यभर तेकाच आसूं न्ही मुख्यमंत्री आनी एक जाता तुका की लास्ट एक तुका जाता की फातीन रिबेलो जो इनफ इज इनफ ह्या बॅनरा अंडरात आमचे गोंयचें अस्तित्व राखपाक झगडटा जवळ जवळ ताणें 10 पॉयंट सरकारा कडेन दिल्या बरोबर आनी त्या 10 पॉयंटाची जी हें आसा गंभीरता इवन जो राष्ट्रपती जी आसा हय बरोबर दखल ती SC कम्युनिटीची तिणी दखल घेतलेली आनी त्या प्रमाणे थिंग गव्हर्मेंटाक इन्स्ट्रक्शन दिलां ते नोंद घेया आनी त्या प्रमाणे ते रिफर करा आयज आनी एक आमच्या चोडणा पंचायतीनूय एक ग्रामस्थांनी सराव घेतलो 39A आनी कॅन्सल करचो संपूर्ण गोंयचो कॅन्सल करचो असो म्हणून ल्हानशी आपली हे दिल्या खादीचो वांटो दिला तो कसो पळयता आनी तो कितलो हे रिबेलियोचो जो मुवमेंट आहा तो कितलो सक्सेसफूल जाता पळय हांव जो आसा हांव कोर कमिटीचेर आसा रिबेलोचे जस्टीस रिबेलोचे कळ्ळें न्ही आनी म्हत्वाच्या पदाचेर आसा कळ्ळें न्ही तेंय सांगता तुमकां आनी कित्याक म्हाजी आनी दोतोराची जी आसा जेन्ना हांव ह्या सोशल वर्कान पडलो कळ्ळें न्ही 6व्या वर्सा पासून म्हाजी तें सोडा परंतु एक मनीस
चीफ जस्टीस आशिल्लो हायकोर्टाचो ताका हेचो साक्षात्कार जाता गोंयांत कितें चल्लां कळ्ळें तें बरोबर न्ही आनी हो आज 76 वर्सां तेजी सगळी तरेन आनी इफ यू मीट हिम न्हू जेन्ना तुमी तेजे कडेन संवाद करता दोतोर तो आसत डावन टू अर्थ सामको कळ्ळें न्ही सामान्यांतल्या सामान्य हेचे कडेन तो दोतोर आसा कळ्ळें न्ही इतको संबंदी आसा आनी हितून सांगता जे 10 पॉयंट चार्टर पळय आमी तयार केला पळय हे हितून आनी काय हें जावंक शकता हितून एमेंडमेंट जावपाक शकता 39 ए जें हें आसा तेणी तें ड्राफ्ट बील दिलें न्ही आं आनी हेंच्यांनी कितें केलें हेंच्या हितून हें बदली धडकी बदली कळ्ळें न्ही तें हेका डिस्कशनाक येवपाक जायना कळ्ळें न्ही फुडें हें जातलें म्हणून हेंच्यांनी कितें केलें एसेंब्ली कितें आसा ती फुडें बंद केली इलेक्शनूय ना आनी त्या वटेन आज तुमकां सांगता आज आमी तालुकावर आमी मिटिंग्यो घेतात ते सगळे रिस्पॉन्स बरो मेळटा रिस्पॉन्स इतको बरो रिस्पॉन्स मेळटा तुमकां सांगता दोतोरा काल आमी सांग्यार आशिल्ले कळ्ळें आमी कुडचडे च्याक म्हणून गेले लोकांचो आमकां दोगांकूय पळोवन ते आनी आमचो आमोणकरांतलो देविदास आमोणकर अशे लोकांनी आमकां मदीं घातली दोतोर म्हणपाक लागलो ही लोकांची म्हणजे लोकां मदीं गेल्या नंतर तेजे प्रतिसाद कळटा की आमी तुमच्या बरोबर आसा आतां शिरोडकर एक लास्ट तुका येता 2027 इलेक्शन कशें पळयता आनी कशें हेका हें जातलें 2027 आनी कशें आसचें तुजें गायडन्स आनी संदेश नाही म्हाजें कशें आसा जाणा तूं जे तरेन हो उठाव जातलो हो प्रलय जावपाचो आसा केन्ना हो इनफ इज इनफ ह्या हितून म्हाका दिसता हें व्हडलें जन आंदोलन इलेक्शनाच्या पयलीं उबें रावतलें कळ्ळें न्ही हितून पॉलिटिकल कांय ना दोतोराक म्हणजे आमच्या जस्टिसाक हें ना कितें ना कसली आशा ना ताका आमदार मंत्री बी कांय ना म्हाकाय बी तितून हें ना कळ्ळें न्ही कोणाक कितें आसा न्हू तितून हें करपाचें कळ्ळें न्ही काम करा आनी तेजो तुमी हें आसा तो मोवरलो तुमकां लोक आसा न्ही तुमी जर चळवळीन जर रावले जर आनी तुमकां जर पॉलिटिकल तुमचें एस्पिरेशन आसा तुमी अवश्य घेवचो तो पण आमी तुमच्या खातीर कितें करचें ना सांगताय पॉलिटिकल कॅम्पेनय करचें ना मुवमेंटा बरोबर रावप सुद्दां आतां तुमकां खबर आसा आमचो अजय हें आसा आरजीचो तो चिबलचो भुरगो तो आसा तो आमच्या बरोबर रावलो आयज ताका सांगता आयज ताका इतको हें आसा कित्या खातीर तो आरजीचो मुवमेंट नासलो सुरवातीक म्हटलो चिमलकरा तो पूण चिमलकर ते कांयच हें करता कळ्ळें न्ही तशेंच हांव कितें म्हणटा हें जर जालें जर जायत त्या मुवमेंटाच्या बरोबर जर रावलें न्ही बाबा जाल्यार हें जातलें प्रलय जातलो आनी स्वीप जातलें जें कितें सरकार आसा न्हू येतलो अशी तुका हें आसा सामकी म्हणजे कितें आसा जें कितें आयज जर तुमी गोंयांत जें कितें पळयलां तो विध्वंस आसा कळ्ळें न्ही हेचेर लोक भितर सून बरोबर ना ओपोजिशन पार्टी डिफरंट जेचो फायदो घेता म्हणटा लोक कशें पळयता कितें आसा स्प्लीट जाता म्हणटा ते जर हें जर रावता लोकांच्या बरोबर रावता आसता कळ्ळें न्हू जाल्यार ते फायदे उठयतले पूण कशें आसा एक ऑपोजिशनाचें बरें हें आसपाक जाय की तेंच्यांनी अशी आपल्या मदीं फूट दवरपाक जायना कळ्ळें न्ही आपल्या भितर फूट न दवरता दे हॅव टू कॉम्प्रमायज कम वीथ हें रावंड टेबल आनी दे हॅव टू डिस्कस इट अदरवायज जी कितें पुनर्वृत्ती जातली फाटलें जें कितें इलेक्शन जालें आनी मागीर जें कितें हें जालें उडयो मारल्यो आनी कितें जालें तें देव बरें करूं म्हणटा गोविंद शिरोडकर खूबच तुमी आमकां म्हायती ह्या संदर्भांत दिली लढो आपलो कसो आसतलो इनफ इज इनफचो तूं एक सदस्य जाल्ल्या कारणान तेजी म्हायती आमी लोकां पर्यंत गोवा रिपब्लीक 24 तास लायव्ह श्री कृष्णा देव